नमस्कार. तुमगेल्या मोगाचे यूथ ऑफ GSP वर्ल्ड वाईड हाचे GSP समाचार आयतार सकाळ 8:30 ह्या वाराचे विशेष सुद्दी घेवन तुमगेल मुखारी आमी आयिल्ले आसाची. आतां सुरवेचे सुद्दी पळोवया. काशी मठाचे गुरू परंपरेचे 7चे गुरुवर्य श्रीमद माधवेंद्र तीर्थ स्वामेले जिवंत वृंदावन अशे महाराष्ट्राचे वाल्केश्वर काशी मठ जिर्णोद्धार जातस. ह्या जिर्णोद्धार काम जाता आशिल्ले ह्या वेळारी ते महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे हांणी भेट दिल्या. जय जय माधवेंद्र सद्गुरु, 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 माधवेंद्र सद्गुरु, माधवेंद्र सद्गुरु, माधवेंद्र सद्गुरु. हे पालकमंत्री आहेत आणि स्किल डेव्हलपमेंट लोकांना नोकऱ्या देणार आहे तरुणांना. मुखारच्या सुद्दीक वचा. काशी मठाधीश परमपूज्य श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामीन आमगेल्या रामेश्वरांत तशा देवस्थानांतू श्रीरामचंद्राले पट्टाभिषेक कोरून आमकां आशिर्वाद केले. ओम श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम. ओम श्री राम जय राम, जय जय राम. ओम श्री राम जय राम, जय जय राम. आरंभी वंदीना अयोध्येचे राज, आरंभी वंदीना अयोध्येचे राज. भक्तांची या काजा, भक्तांची या काजा, भक्तांची या काजा पावते. आरंभी वंदीना अयोध्येचे राज, आरंभी वंदीना अयोध्येचे राज. पुण्याचा निश्चय, पुण्याचा निश्चय, पुण्यभूमी आरंभी वंदीना अयोध्येचे राज, आरंभी वंदीना अयोध्येचे राज. आरंभी वंदीना पुण्यभूमी पुण्यवंताची आठवे, पुण्यभूमी पुण्यवंताची आठवे, पुण्यभूमी पुण्यवंताची आठवे. पापिया नठवे, पापिया नठवे, पापिया नठवे, पापिया नठवे. काही केल्या सीतापते रघुपते अयोध्यापते बहुपराक बहुपराक बहुपराक. कुलहीन नादरो कुकी जपिसुव मंत्र, कुलहीन नादरो कुकी जपिसुव मंत्र. सलबीदियोळु पळया भारताचे चतुर्धाम म्हणतात ती ज्याला यथार्थ देशाचे चतुर्धाम म्हणून सांगूचे हे रामेश्वरम
तुगेले पुरी आणि एक द्वारका एक बद्रीनाथ अथवा केदारनाथ असो चतुर्धाम बद्रीनाथच केदारधाम तेच खातीर न्हू 4 मठ केलेले शंकराचार्यानं हे 4 क्षेत्रांतूय कोण देवू एकडे सेदू माधव एकडे पुरी जगन्नाथ एकडे परमात्मा कृष्ण एकडे बद्रीनारायण 4 वैष्णवच सर्गेज आम्ही आमकां सिक्कोमचें चरित्र की ज्याला यथार्थ काडूं गेल्यार आम्ही वैष्णवान सांगचे तें पळयल्यार वैणव हे धवळपुराचुचे हे क्षेत्रांतूळ देव कोण हे क्षेत्र म्हळ्यार सेदू माधव हे क्षेत्रांतू रामचंद्र ये म्हणून सेदू बंधन करून दिलें हेच क्षेत्रांत विभीषणांच्यानी सर्वांनी तिरस्कार केलो ताका काणकात शत्रुपक्षांतून येयलेलो एकले एक मनशान हनुमंतान देवा तू सांगिनेन आसा अभय दिता धीमका तुका शरण येयलेल्यान कोण्याच्या पुरम हे हनुमंतान उतर ऐकून अभय दिलो गांव यो आणि सेतू बंधन केलें ने कसन एक सेतू बंधन पुरा रामू रामू म्हणजे आनीक फातोर घालचे पुरा मुणा वताल खंय राम म्हणते फातरात बरोवन घालचे आनीक पुरा वेर रबिल सांगता ती आमी सांगता अरळी सेवे छान्नी तिणेय जाल्यार देवाल सेवा केली म्हण सेतू बंधन करचें ना तसले क्षेत्र आमकां दिसता आमी म्हणटा ती बांदा रे तें पद कितलो वानरांनी कोणे मनशान देवाल सेवा केल्या देवरूपार आयलेले वानरांनी हांगा दुखून फातोर घाल भायर 14 किलोमीटर 20 किलोमीटर सेतू बंधन निर्माण करून देव चमकलो सगळे चरित्र कळ्ळारी देवान अशी एक केलें नासलो देवान आतां देवान एकल्यानच खंयचो गोवर्धन पर्वत 7 दिवस उबार दवरलो जाल्यार कृष्णान अशें केलें जाल्यार देवान तागेल सेवा करूंक एक सर्वांक मेळोवन एक तो न्ही सर्वांक मेळोवन देवाल सेवा करून तागेलें खंयचे सीतान्वेषणाक सीतेक वापस हाडचें तशें केलें न्ही तसलें क्षेत्र पडू तिरुपती म्हणून नाव घेतलेल्या कारकळाच्या श्री वेंकटरमण देवस्थानांतू कार्तिक पुनवेचे सडगर संभ्रम मस्त चंदायरी चल्ले यांची वेळारी गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याल्या दिव्य उपस्थिती देवस्थानांतू आशिल्ले श्री वेंकटेश पाहि कापू श्री वेंकटरमण देवस्थानांतू
कार्तिक मासाचे दीपोत्सव मस्त गर्द रितीरी चल्ला ताजे एक दृश्य वैभव आता आमी पळोवन येवया. विश्वविख्यात जावन अशे गंधाचे उत्पादन करून राज्य देशाक पुरयक करतसले मरयूर म्हणचे जागेक आमगेले काशी मठाधीश परमपूज्य श्रीमद सेमीन तीर्थस्वामीन भेट दिवन तेयेचे गंधा रूक आनी उत्पादन जावचे जागेक ते कसं जाता म्हूण पुरा पळोवन माहिती घेतल्या. श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण. अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण. निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण. विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण. शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण. भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण. यतिकुल भूषण करुणापूर्ण यतिकुल भूषण करुणापूर्ण. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. पुराण पारायण मस्त वर्ष ज्यांनी स्वाम्याक मन एक आग्रह आशिल्लो
कसन म्हळ्यार हांगा वर्ल्ड फेमस सँडल म्हळ्यार सगळे वर्ल्डाक मरायूर सँडल म्हळ्यार सँडलवुडान तो फेमस जावन आशिल्लो गांध मेळचेस्तायो ताजे पुरमोळू हेवूय सगळे वर्ल्डा फेमस ताजे पसून कोळचेळान सगळ्यांक कळतच तो विशय तसोच गांध म्हळ्यार देवा नित्य पुजेक यूज करचे एक साधन तावळी केन्नाय सगळ्या देवस्थानांकय हांगा दाखोवन गुरुवायूरकय नाजाल्यार आमचे गेल्यान 30 देवस्थान चड हांगा केरला आसा सगळ्या देवस्थानांतूय नाजाल्यार काशी मठान जाल्यार नित्य उपयोगा मेळचे गांध वता हांगा दाखोवन तावळी हांगा गव्हर्मेंट ऑक्शन आसा थंय दाखोवन ऑक्शनां व्हरताय इवन मैसूर सँडल सोप कोरच्याकय तांणी येवन गांध ऑक्शन करताय हांगा दाखोवन सगळ्यांक एक म्हणना एक हें सँडल म्हळ्यार मैसूर म्हूण मैसूर नांव मात्र सँडल चड वता मरायूर फॉरेस्टान दाखोवन तावळ तें एक हांगा पळोवंक म्हूण स्वाम्याल एक इच्छा आशिल्ली ती इच्छा स्वाम्यान सांगल्यार मस्त वर्श जावन सांगता अरे हांव तें पळोवंक म्हूण हे तावणी रामेश्वर दाखोवन स्वाम्यान बायसोर येताना आमकां एक चिक्केक डायवर्ट करून एश्यान येयल्यार अंबलमेड वताना हे वाटेरी जाता हांगा येयले नंतर हांगा लागीं आशिल्लो एक जागो एक इंडो स्विस प्रोजेक्ट म्हणून आसा थंय स्टेट गव्हर्मेंट केरला स्टेट गव्हर्मेंट गस्ट जावन स्वामी तें प्रोजेक्ट विजीट करताय ते गायचे फार्म आनी पळोवन एक 500 एकर्सार आसतले इंडो स्विस प्रोजेक्ट तें पुराय स्टेट गव्हर्मेंटान परमिशन दिल्लें पळोवच्याक तशी मरायूर सँडल डिपो विजीट करतसय तांगें सँडल फॉरेस्ट सँडला ऑक्शन डिपो कसल वेरायटी गांधान तूं मस्त वेरायटी आसा ते वेरायटी पसून सगळें तांणी आमकां दाखयता सांगून दिता म्हणा केरळाचे कुंबळेंत तशें श्री वीरविठ्ठल देवस्थानांतू हे कार्तिक पुनवेंतू दीपोत्सव मस्त धार्मिक विधी विधानान चंदायर चल्ला आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समुदाय कुंबळेंत तशेल जन ते भाग घेवन देवाले कृपा कटाक्षाक पात्र जाल्ले कुंबळे वीरविठ्ठल देवस्थानांतू कार्तिक पुनवेचे संभ्रम सडगर मस्त चंद रितीर जाल्ले यत्पुरुषं व्यकल्पयन् मुखं किमस्य
परमपूज्य काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याला दिव्य करकमलानं ರಾಮೇಶ್ವರಂತಶೆ ಕಾಶಿ ಮಠಾಚ ಶ್ರೀ ಕೋದಂಡರಾಮ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ 108 ಶಂಕ ಅಭಿಷೇಕ ದೇವಾಕ ಜಲ್ಲಲಸ ತಜ್ಜೇಕ ಚಂದಾಯಿ ಅತ ಪೊಳವ್ಯ राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम शक्ति सुंदर राम भक्ति सुंदर राम शक्ति सुंदर राम भक्ति सुंदर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर संतृप्त जा दोषनिवृत्ती जा आणि तुझे रूपान नाले किने की काम त्या कामान तू हात दोन केला तुका मात्र नाही आमच्या स्वाम्याने आमच्या समाजावर प्रीती विश्वास दवरला अस की प्रीती विश्वास दवर समाजाच्या विशेष धर्मांचोची तशी समाजात केदनाई आमच्या संस्थानाचे तशी जी देव धर्माचे प्रीतीचे तशी दोन गुरु कोण विशेष आजी तुगेले ये सेवेन तू संतृप्त झालो जे रूपाचे दोष निवृत्ती झालो तू संतुष्ट जाणो गुरु केलो केदनाई तू राखता आम्ही देखील कामान कंचे रूपार काम देखील याकी त्या कामान तू हात दोन जला सीता मात्र नाही कजे रूपार ये समाजा कसे काढू कशा त्या काढू केले की दूर गोड तू वाढ दिन म्हणून गुरु केलो म्हणून कीर्ती काढू अंगरक्षण बरे पण कामन गेले कळकळेन मागून प्रार्थना करतात ही केले प्रार्थना तू स्वीकार करून सत्य करून आमकां गुरु केली म्हणून कीर्ती काढून अनुग्रह करी तुझी प्रार्थना साधित आहे देव तशी चला असू देत रे बंटवाळाच्या कार्तिक पुन्नव म्हळ्यार मस्त प्रसिद्ध
या वर्ष बंटवाळच्या तिरुमला श्री व्यंकटरमण देवस्थानांतूय कार्तिक पुन्नव मस्त चंदार जाल्ले. गांवच्या परगांवच्या भक्तगण येवन ते स्वयंसेवक जावन सेवा करून देवाला कृपा कटाक्षाक पात्र जालेची. बंटवाळच्या कार्तिक पुनव्याची चंदाय आम्ही पळोवका न्हय. बंट्वाळ वेंकटरमणाल स्मरण करूया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल. वटपुराधीशाले स्मरण करूया, वटपुराधीशाले स्मरण करूया, स्मरण करूया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल. जय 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 वेंकटरमणा, जय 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 वटपुरधीशा, जय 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 वेंकटरमणा. आता मुखार सुद्दी कवचा. केरळाच्या इडुकीन तशा मट्टुपट्टी आणि वट्टवडा हांगा गोशालेक आमगेले काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यान भेट दिवन तै चोल तसले विशेष पळोवन माहिती घेतल्या. (2024) GPL उत्सव हॉट रितीर जावच्याक आमी पुरा राखता आसाचे. ह्या पंता GPL उत्सवांतू एक विशेष जावनाचे विचारूय सेरलो आसा. ते कसा म्हळ्यार तुमी आर्टिस्ट जाल्ली म्हूण जाल्यार तुमी चंद रितीर तुमगेल्या आर्ट सोडोन पेंटींग त्या एग्जिबिशन करका म्हूण मन करतसा म्हूण जाल्यार ताका ह्या पंथाच्या GPLांतू एक अवकाश मेळटा आसा. त्या विचार तुमकां चडती माहिती आतां मंगलपाडी नरेश यांनी दिताची ऐकुया. नमस्कार, हांव नरेश शेणे. आमगेले ಒಂದು कोडियाल स्पोर्ट्स एसोसिएशनान आयोजन करता आसले GPL 8 वर्सां. हे 8 वर्साक आमी म्हळ्यार प्रति वर्स कांय न्हय कांय नव कसले हाडचे आमगेले समाजाच्यांक प्रयोजन जेवता आसले. आयिल वेळार तांकां कसले एक नव पळोवता आसले, कसले म्हळ्यार तांगेले कसले अशें टॅलंट काडून दाखोवचे असेल, कसले एक नव प्रयोग करता आसताचे. ह्या वर्सा आमी कसो आलोचन केला म्हळ्यार तुमगेले आतां कसले एक विशेष हॉबी आसल्यार आर्टिस्ट म्हळ्यार चारकोल पेंटींग करताची, पेन्सिल आर्ट करताची, रेग्युलर आर्ट करताची, ऑयल पेंटींग करताची आनी असलेचे विंगड फॉर्म्स मस्त नमन्याचे आसा. आर्टिस्ट कोणेय आसा म्हण जाल्यार तांकां एक GPL उत्सवा टायमार एक एग्जिबिशन करूंक, एग्जिबिशनांतू तांगेले प्रॉडक्ट्स एक्जिबीट कम सेल करूंक एक आमी प्लॅटफॉर्म रेडी केला. तुमगेले असल कसले टॅलंटेड जन आसा म्हण जाल्यार तुमगेले फॅमिलींतू तुमगेले पैकी एक तुमीची कसले करतले आसा म्हण जाल्यार तुमी आमगेल्यागी आतां परा जनवरी 10 तारीख भितर नांव दिवका. आमी त्या कोण कोण आसाची कोण कोण कितले जाणां जाता म्हळ्यार फस्ट कम फस्ट सर्व बेजीस जारी कितले जाणां जाता तितले जाणांक एक आमी एक्जिबीट करूंक एक स्कोप दिताची. कांय एक 25-30 हजार जन येताची GPLाक. तुमकां थंय तुमगेले कले
दाखोवच्याक समाजाक एक अवकाश मेळटा तशीच पक्कन ते सेल जाल्यार नवं मार्केट ओपनय जाता तुमगेले खातीर तुमगेले हे टॅलंट आसा म्हणून एक व्हड वर्गाक कळटा ते आमी आमगेले यूथ ऑफ GSB चॅनलांत कवर करयताचे सांगून तेतून तुमगेले असल कसलय टॅलंट आसा म्हण जाल्यार आजयची तुमगेलें नांव दिवन तुमी एग्जिबिशना खातीर रजिस्टर करून घेवका म्हणून हांव सगळे टिमा तर्फे तुमगेल्याक निमून घेता नमस्कार तुम्ही इतलो वेळ पळयला आमगेल्या GSP समाचार तुमगेल्या गांवच्या खंयचे एक GSP समाजाक पावत जाल्यार विचारू आस म्हण जाल्यार तुम्ही ताजे फोटो ना व्हिडिओ कंटेंटा ओट्टू आमगेल्या ह्या WhatsApp नंबराक आनी आमगेल्या मेल IDक पेटयाची त्या आमगेल्या मुखारच्या GSP समाचारांतू आमी घेवन समाजाक दाखोवत चलेक प्रयत्न करताची तुम्ही इतले वेळ पळयला GSP समाचार मुखारी आयतारा सकाळ 8:30 अपास मेळ्या सगळ्यांकय स्वाम्याला देवाला अनुग्रह आशीर्वाद नित्य निरंतर असं म्हणून आम्ही निमगून घेताची देव बरें करूं